तुका दिसता स्पेशल ट्रिटमेंट दिता म्हणून ताका? ऑब्वियसली स्पेशल ट्रिटमेंट दिता, हांगा खूबसो स्पेशल ट्रिटमेंट मेळटा आनी हेंचे बीजेपीकूच कशें कितें जावपा आसा हेजे फुडें कळटलें. कसलें स्पेशल ट्रिटमेंट तो पळय, हो सगलो स्पेशल ट्रिटमेंट न्हू आनी कितें पळय. आनी मागीर तो म्हणटा कितें आपूण दिसल्यारूच अशें जाता म्हणून. आयज लोक सगळे उलयता हो बिंदास भोंवता म्हणून, ते आनी बाकीचे हे सगळे बिंदास भोंवता म्हणून लोक उलयता. पण ह्या सरकाराक कळपाक जाय, बीजेपी सरकाराक कळपाक जाय, सीएमाकूय कळपाक जाय, बींग अ होम मिनिस्टर. उरका फाटी ते माती घरांनी येवन सारकें हें जालें, तुवें तेजें फॉलोअप केला कितें तांकां कंपोजिशन उडका आमी जेन्ना तो हें जाल्लो पयली कंप्लेन घालपी हांव, आनी हांवें वचून कंप्लेन घातली. एक्शन घेवपाचो सगळो जो हें आसा कलेक्टराक, मामलेदाराक, तलाटी जावं बाकीचे जे ऑफिसर्स आसा मायनींग डिपार्टमेंटाचे, TCP डिपार्टमेंट सगल्यांक थंय हाडलें, इन्स्पेक्शन केलें. जो सेक्रेटरी पंचायतीचो आसा ते पावना, जो पंचायत सरपंच थंय पावना, बट हांव पयलू पावन थंय सगळो एक्शन घेतली आनी तेजे नंतर सगळो रिपोर्ट करून तांकां धाडली. कंप्लेन पर्सनली हांवें केली आनी आयज अशें जाल्लें आसा अजून पर्यंत ते कंप्लेनीचेर सारकी एक्शन जाल्ली ना. काल पासून हांवें कलेक्टराक फोन मारून विचारलें की बाबा कितें जालां तेजेर, आमी तेजेर एक्शन घेता. हांवें मिनिस्टराक बसून सांगलेलें आसा की बाबा असो असो इन्सिडंट जाला, फाल्यां समज थंय लोकांची घरां मोडली जाल्यार तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतलो, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑलरेडी मोडले ना थोड्यांचे. हय, ऑलरेडी थंय जो कंपाऊंड वॉल आसा तो मोडलेलो आसा, लोकांच्या घरांनी भितर माती गेल्ली आसा, उदक गेल्लें आसा. मात आयज अशें जालां आपणाचो आमदार हेका प्रोटेक्ट करपाक लागून हे जो डिपार्टमेंट आसा ते एक्शन घेयना, हे जो सरकार आसा तो एक्शन घेयना. आनी अशी हांवें कितलीशीं उदाहरणां दिल्लीं आसा की सरकार दोळे बंद करून उद्गी आसा, दोळे बंद करून उद्गी आसा. अशी केन्ना व्हडलो कॉलेज जातलो तेन्ना उठतले काय कितें हो प्रश्न पडटा. आनी आयज लोक म्हाका परत परत फोन मारीत आसा, हांव लोकांकूय सांगता की आमी फॉलोअप करीत आसा. फाल्यां म्हाका दिसता लोकांनी भायर सरचें पडटलें, कित्याक आयज हे दोळे समज उगडिता जाल्यार लोकांनी सगळ्यांनी भायर सरचें पडटलें. फाल्यां घरांत कॉलेज जाली आनीक कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल? हो सरकार रिस्पॉन्सिबल आसतलो, कित्याक हांकां मातूय पडलेलो. आनी मिनिस्टराकूय सांगलां हांवें की समज अशें जालें जाल्यार तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले. पूण तुमी असेंब्लीन घेवंक ना हो इशू. हो इशू हांव असेंब्लीन घेवपाचो आसा, रेव्हेन्यू जेन्ना हें येतलो तेन्ना घेवपाचो आसा, कारण हो मोठो इशू आसा. जेन्ना बारीक समज 0 आवर मेन्शन घेतलो ना तितून कांय फायदो जावपाक ना. ह्या इशूचेर डिस्कशन जावपाक जाय. कितें जालां आतां की नॉर्मल 0 आवर घेतल्यार आमकां बसयतले, तुमकां खबर आसा बट्टन मारता बसयता. सो हें जावपाक जायना, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. आनी हेजेर भांडाफोड आसा पळय, हो जो आमदार आसा आनी हेंची कशी कारामती आसा पळय ह्यो सगळ्यो भायर काडटा. ना म्हळ्यार मिनिस्टर पासून थिंगा चॅकिंगेक येवंक ना, कितलो सिरियस इशू कोणूच येवंक ना चॅकिंगेक. आनी तितून TCP डिपार्टमेंटान पासून असो हें दिला ताका 17B जी आसा ती लागना म्हणून. ताका कांय लागना. तेंचो तेच सांगता तुमकां, जो VIP ट्रिटमेंट आसता पळय तो हांगांतल्यान स्टार्ट जाता. तेंचे जे आमदार आसा, तेंचे एक्स आमदार आसले, हेंकां कांयच लागना, बाकीच्यांक सगळे लागता. तर तूं एक आमदार जावन जेन्ना एक कंप्लेंट घालता टिंटेड क्लासीची करपाक जाय म्हणून ऑर्डर आसा, कोर्टाची ऑर्डर आसा, तेंची कोमुलदायची ऑर्डर आसा, मात तेजेर अजून पर्यंत एक्शन जावंक ना. आनी अश्यो कितल्योश्यो एक्शन आसा, डेमोलिशन ऑर्डर आसा, मात ते डेमोलिशन अजून पर्यंत जाल्लें ना. गिरीश भाई, सकाळी एक खंड ऑर्डर घेतला की तो म्हणजे कोमुलदाद जागो जो आसा, म्हणल्यार सावथ गोवा कोमुलदाद मुंगूल हांगा मारगांव हांगा इनलिगल कन्स्ट्रक्शनां केल्लीं आसा, इनलिगल स्ट्रक्चर्स बांदलेले आसा. आनी तेजें कॉलिंग एटेन्शन आमी मूव केल्लें. आनी त्या कॉलिंग एटेन्शनान अशें घातलेलें की जो एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केला थंय सावथ गोवा हितून कोमुलदादीन, तो एडमिनिस्ट्रेटर अजून पर्यंत एक्शन घेयना. कंटिन्युअसली कोमुलदादीन पासून ताका रिक्वेस्ट केल्ल्यो, लेटरां केल्लीं, सगळें जालें, पण तरी पूण डेमोलिशनाचेर एक्शन घेवंक ना. आनी ताकाच लागून जो एक्शन घेवंक ना ताका लागून डिमांड केल्लो की हेका समज आनी सीएमान सांगलें की आमी सस्पेंड करता म्हणून. बट हांव पळोवपाक जाय आतां कितले जाणांक सस्पेंड करता ते, कारण हांगाच न्हू सगळे कडेन अशें आसा जे ऑफिसर एक्शन घेयना तेंचेर एक्शन कित्याक घेयना तेंय सांगलां. कित्याक कोण फोन मारता, मिनिस्टर फोन मारतलो, आमदार फोन मारतलो, जावं आनीक कोण व्हडले आसा ते फोन मारतले आनी तेंची आडोवन दवरपाक सोदता. तें जावपाक जायना. कित्याक रूल हो सगळ्यांक आसा. गोवा लँड रेव्हेन्यू कोडान सगळ्यांक रूल बरयल्लो आसा आनी तोच रूल पालन करता. आनी ते म्हणल्यार फॅक्ट दाखय आनी मागीर ताका आजूच सस्पेंड करता म्हणल्यार. हय, फॅक्ट दाखय म्हटल्यार ते फॅक्ट तेच सांगता न्हू. आमी जेन्ना सांगलें आनी हे रिपोर्ट केल्लो आसा, कारण समज फॅक्ट आसलें जाल्यार येन्ना म्हटल्यार हें करतलो, हेच्या पयलूय डिस्कशन जाल्लें आसा. येन्ना म्हटल्यार डेमोलिशन जातलें, फॅक्टान कितें उरलां त्या ऑफिसराचेर एक्शन जावपाक जाय न्हू. फॅक्ट तोच आसा की ताणें एक्शन घेवना. आनी बाकीचे अशें आसा नाल्यार हांव बसून एप्रिशिएट करतलो सीएमाक की फाल्यां ताणें सस्पेंड केलो आनी अशें स्ट्रीक एक्शन घेतलें. हांव बाकीचेय हेंचो लिस्ट दिता, बाकीचे खंय उरला पळय तेंचोय लिस्ट दिता, तांकांय करून सस्पेंड. ओके, दुसरे फाटल्यान आतां 7 फेस्त जावपाचें आहा.
तो सांगताना ती रिटर्निंग वॉल म्हणले आज इतली वर्सां जाली कांयच जायना कितें हेजेर पळय सातांची रिटर्निंग वॉल जी आसा तिका ऑलमोस्ट वर्सभर जालें आनी जे आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप तेजे पयलू मिनिस्टर जो आसलो तो PWD मिनिस्टर आसलो तेजे नंतर आतां CM जाल्लो आसा हेजे पयलू कन्सल्टंट आनी कितें हेका तेका हें करूंक लागले बट तेजे नंतर हांवें CMाक मेळलो आनी CMाक सांगलें की हें प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय तेणें सांगलें की TCEक TCEच्या थ्रू आमकां कितें जाता तें फास्ट प्रोसेसान करुया तेका लागून आमी ऑलरेडी आमचो जो हें आसा तो मूव केल्लो आनी मूव करून आतां तो पास जाल्लो आसा टेंडर जाल्लो आसा आतां काम करपाचें चालू करपाचें आतां चड पावस पडटा तेका लागून काम चालू करूं ना वन्स मातसो पावस थंड जातलो तेन्ना आमी काम चालू जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो एसायन जाल्लो आसा काम चालू जाता ओके थँक्यू ओके ऑलरेडी तूं कालूय येवपाचो आयज घेवन कितें खायचो पळय ही ती सोमार सांतांद्री हांगेली फ्रांसीस सिल्वेराची गाडी काल आसा पळय हांव सदां तीच गाडी घेवन भोंवता काल तुजी गाडी टिंटीड आसा म्हणून काल आसा जाल्यार पळय मरे तूं आतां तुवें कॅमेरा काडला मरे व्हिडिओ काडला मरे टिंटेड आसा गाडी हांव इतले दीस तितली तेंप जावन तीच गाडी घेवन भोंवता काल फुडल्यान हिंगाच गाडी आहली हेजे सीसीचे कॅमेराचेर टीव्हीचेर पळयतली काल हांव 4 सुमार येयलो 4:30 सुमार येयलो 8 लगून गाडी हिंगा आहली आनी हांव हिंगाच आसा मरे आनी हांव CMा मेळपाक गेला मिनिस्टरा मेळला सगळें तुमच्याच आमदारान म्हटली तुजी गाडी टिंटीड नंबर सगळें हय रे नंबर आसा GA 07N 2124 ती आमी टक्सन गाडी आनी काल सान हिंगाच गाडी आसा तो म्हणटा विरेश एमएलए आमचो हांव ताका सदांच बरे भाशेन जापायता खूंय मेवल्यार तूं जाणा बाब विरेश म्हणटा आनी आत दिता मोगान दिता ना नो आमचे सगळे एमएलए तो आमचोच कांय नो आमचे कोण सगळे 40 जाण एमएलएच आमचेच आनी हांव आतां काल हांव एसेंब्लीन येयल्लो आनी भितर आसलो काल तेणें हांव हिंगा विजया बारान आसलो जावं रोहन कावंटे बारान आसलो बरोबर येताले तेन्ना आनी मागीर हांव आमचो निलेश काब्रावला बारान आसलो तेन्ना प्रेस दिला हांवें ताका पळयलो तो कितें तुकोडें कितें उलयतालो दिसता आनी हांवें मागीर हांव 8 सुमार म्हाका एकल्यान म्हाका भायर एक कुकी म्हणून म्हजो फ्रेंड आसा लंडन तेणें म्हाका फोन मारलो तो सिल्वेर म्हणून लागलो फ्रांसीस बाब तुजें कितें एक न्यूज येयला तूं गाडी घेवन टिंटेड गाडी घेवन भोंवता हांवें म्हणलें खंयची गाडी रे केन्नाचो रे तो व्हिडियो म्हाका म्हणली धाड आनी गोवन रिपोर्टराचो तेन्नाच तेणें न्यूज धाडलो तुजो न्यूज धाडला कॅन्जिलाचो अरे हांव पळयत जाल्यार अरे टिंटेड गाडी म्हाजी म्हणटा तो हांव ताका आतां ती दाखोवप तेणी येवन चॅक करची आतां हिंगाच फुडल्यान गाडी दवरता आनी ताका सांगता आनी तुमी ताका सांगाय भायर येवन ती टिंटेड गाडी आसा जाल्यार चॅक करात म्हण आनी सगळें जावं CMाकूय जावन स्पिकराकूय ताणें लेटर करता म्हणलें सांगलें नको तेणें केलां जाल्यार आनी सकाळीं तो एसेंब्लीन बोबाट मारतालो पूण आवाज करतालो आनी हांवें मातसो पळयलो तो न्यूज पळयल्लो CMान ताका सांगलें बाबा तूं राव डिमांड्साचेर कितें आसा तें मागीर उलय तें ट्रान्सपोर्ट डिमांड आसतलें आनी खंयचें आसतलें तेजेर उलय तेजी तर म्हाजी गाडी ताका दिसता जाल्यार तेणें येवन हिंगाच पळोवची आतां तुमी सांगात सिल्वेराची गाडी हिंगा आसा आनी हांव जाणा तुमी सांगतले म्हूण तुमी ताका हाडात आनी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार म्हाजें कितें करपाचें आसा जाल्यार डिपार्टमेंट करतले कितें एक्शन घेवपाक जाल्यार डिपार्टमेंट एक्शन घेतले गाडी टिंटीड कशी दिसना मागीर तुमी पळया मरे तुमी आतां काडला ताका कॅमेरा व्हरून दाखया आनी ताका हाडून दाखयात हांव बाबा विरेशा कडेन मागता MLA कडेन आमचो MLA तो ताका येवन हिंगा तुमी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार ताका पळोवंक दी जावं कोणाक पळोवपाक जाय जाल्यार जावं स्पिकराक ताणें लेटर केलां स्पिकरानूय कोणाकूय ताज्या ऑफिसरांक धाडले बेश्टेच तो एलिगेशन करता कोणाचेर म्हाजेर एलिगेशन करता तें करता बाब जे आमचे ऑफिसर आसात पुलीस आसात जे आमचे ट्रॅफीक पुलीस आसात दुसरे पुलीस आसात दुसरे ऑफिसर आसात तेंचेर बाबा एलिगेशन करता तुमकां कांय दिश्टी पडना काय म्हण सिल्वेराची गाडी येता टिंटेड गाडी येता BJPचो तो आसा VIPचो ट्रिटमेंट घेता अशें म्हणटा आनी BJPकूय तो एलिगेशन करता CMाकूय करता आनी कन्सर्न आमचे सगळे सरकाराक करता हें म्हाकाय तेजेर हांव सांगता विरेशाक तुमी आतां ताका बरे भशेन आपयात आनी दाखयात गाडी हिंगाच आसतलें कालच्यान नाजाल्यार तो म्हणत आयज तुवें टिंटेड ग्लास पळय आसले ते काडल्यात म्हणत तेंवूय तुमकां सांगता तो काडल्याय म्हणत काडले जाल्यार कालच्यान पळय हिंगा गाडी 4 सान गाडी हिंगा आसा ह्या CCTVचेर ताका कळटली तुमी ताका सांगात हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता बाब कॅन्जिलाक
आमचो विलियमाक कित्याक दोगांयचे हांवें रिपोर्ट चोयल्यात दुसऱ्यांचे पळोवना दोगांयचेरूय कित्याक एलिगेशन कित्याक तुमी इतले बरे आहात कित्याक तुमकां दिसता आनी ते म्हाका एकूच तुमकां तेका सांगोंक दिसता आनी तुमकांय सांगता हांव तेका बरे भाशेन जापायता तो हांव तो तेज्या फुड्यान दिसलो हो तो त्या वाटेन गेलो जाल्यार तेका कितें जाता म्हण हांवूच नको कित्याक तो तकली भायर काडटा कितें जावं कोण तकलेन कितें येता जावं कोण सिल्वेर आपणाक दिश्टी पडला तो कोणाक मेवता कितें करता आमी BJPन आसात आमच्या फुडें जायतो लोक येता आमचे जावं पंचायत येता आमी कितें जाल्यार तुजी टिंटीन ना जाल्यार कित्याक एलिगेशन अरे तुमी तेका सांगात मरे आतां आमी सांगात ते जाल्यार आतां दिश्टी पडटा सो कित्याक एलिगेशन तें कितें जालां म्हण कोण जाणा हांव टिंटेड ग्लासान भोंवता कितें हांव केन्ना कितें तेंप जालां फाटी आसली ती तुमी जाणात 2-3 वर्सां पयलीं ती टिंटेड ग्लास आमी काडली आनी कांयच ना मागता तुम कडेन 40 जाण तुमी प्रेस रिपोर्टर आसात केन्झील विलियम आनी दुसरे आमचे आसात तुम कडेन मागता आतां तेका आपयात गाडी हिंगाच दवरता आनी तो म्हणत काल ती गाडी आतां तो घेवन येयला ते काडले म्हूण वयल्यान हे पळय CCTV कॅमेरा आसा थिंगाच गाडी कालच्यान थिंगाच आसा 4 वरां गाडी हिंगाच आहली हांव मागता विरेशा कडेन मागता तेणें येवन ही गाडी पळोवची तो बेश्टोच प्रेस घेता बेश्टोच आवाज करता आख्ख्या संवसाराक दाखयता तो आपूण बरें उलयता कितें उलयता कित्याक तो असले नाटकां करता म्हूण आमकां समजना तुमी आतां परत इलेक्शनाक तो शेणटलो परत मागीर कितें मती ना तें आमच्यान कांय सांगपाक जाय इलेक्शन येता म्हणल्यार 2-3 वर्सां आसात ते मागीर पळोवपाचें आमी BJPन आसात आनी BJPन काम विरेशाक तुजे त्रास जाता दिसता तुका म्हाका कांय सांगपाक कांय ना तो MLA आसा तुका तेजे त्रास जाता म्हाका कांय जायना हांव ओपन दिलें तुमचे इशू कित्याक अरे गाडयेचेर टिंटेड म्हणून आतां म्हाजीच एकूच गाडी आसा टिंटेड कितले गाडी येता चली हिंगा कित्याक पूण कारण आसपाक जाय तुका कांय दिसना म्हाका कांय दिसना तेका तकलेन कितें काल तो हिंगा ताणें मोगान सांगलां आसतलें तें मोगान सांगलां तें रागान सांगलां तें पळयात मरे एसेंब्लीन तो रागान उलयता मरे व्हडले छाती काडून भायर कांय काडून दिसना दुसरें जाल्यार ताणें मोगान सांगलां न्हू मोगान सांगलां जाल्यार जाल्यार रागान दिसता तुका म्हाकाय रागान दिसना कशें दिसता तुका तेका कितें जाता म्हूण कोण जाणा आतां कितें कसलें कितें जालां म्हूण आतां तुमी तेका हांव जाणा तुमी तेका आपयतले आनी दाखयतले म्हूण आनी दाखयना जाल्यार तो व्हडलो गुन्यांवकारी म्हणटा हांव विरेश बाब व्हडलो गुन्यांवकारी ती गाडी येवन म्हाजी GA07 N2124 गाडी विदेशान एक RTO ऑफिसर कसो ट्रॅफिक ऑफिसर कसो गाडी येवन चॅक करता तुजी अशें म्हणटा तूं चॅक करूंकूच जाय न्हू तेणें चॅक केल्यार तेका कळटलें नाजाल्यार कशें कळटलें तेणें दोळ्यांनी तेका पळोवचें दोळे तेणें ओपन दवरचे पळोवचें नाजाल्यार वॉकल घालून पळोवचें कितें आसा जाल्यार एलिगेशन केलां म्हाजेर केंदील बाब जरी तर तेणें एलिगेशन केलां तेणें ओपनली केलां ना न्हू सगळ्यांक आख्ख्या संवसाराक आख्ख्या गोंयांत आख्ख्या इंडियेंत तेणें दाखयलेलें आसा एसेंब्लीन तो बोवाट मारता आयज तेणें सकाळीं बोवाट मारलेली आसा आवाज केलेलो आसा CMान तेका सांगलां बाबा तूं कितें आसा तें डिमांडाचेर तूं उलय म्हण अशी बोवाट करनाका म्हण जाल्यार तेणें येवन पळोवचें एलिगेशन घाल तुमी हाडून दाखय तेका हांव जाणा तुमी दोगूय हाडून दाखयतलेच म्हूण तुमी हाडून दाखोवपाकूच जाय तेका कापासात जाल्यार तेणें येवन पळोवचें